म्हापसा आहा, म्हापसा मार्केटान आमच्या भाजयेचें मार्केट आहा पळय थंयसर आसा आतां. आनी आतां सांजचें म्हणल्यार कितें, काल राती दिसता काय फांतोडेर कितें हो आतां हांगासर हो पळय त्या शॉपान तो वयलो स्लॅब कोसळ्ळा. स्लॅब कोसळ्ळा आनी ती राती काय फांतोडेर पडलो म्हणून तो माणसुकी आनी ह्या टायमार बी असो पडलेलो लोकांची रहदारी बी आसता. म्हाका दिसता कितलेशेच लोक जाण इंजर्ड जावपा, कित्याक तेज्या पोंदाक हांगा वेंडर्सूय फ्रूट बी घेवन बसतात आनी म्हाका दिसता तेंचेर पडलेलो जाल्यार म्हाका दिसता एक तर तो डॅमेज मरपाचो नाल्यार एक तर तो इंजर्ड जावपाचो. चड करून म्हाका दिसता मरपाचो, कित्याक पडला त्या हिशोबान कळटा तें. पण हांव कितें म्हणटा, जो आतां तुमी हे बिल्डींग हे बांदल्यान पळय म्हाज्या फुडल्यानूय आतां चण्याकाराची आहा, तेजे फाटल्या तेंपान असो स्लॅब पडलेलो पळय तेजे थंय कुडके आहा. हांव म्हणटा कितें, जेन्ना तुमी हे बिल्डींग हे बांदता हेका कितलीं वर्सां जालीं, आमी सुद्दां घर बांदलें जाल्यार आमी आमच्या घराची डागडूस करता, मेंटेनन्स करता. तेन्ना ही आतां ही बिल्डींग म्हाका दिसता बिल्डींग पळयत जाल्यार सगळी म्हाका दिसता ती कोलॅप्स जाल्या, बिल्डींग कोलॅप्स जाल्या ती, कळ्ळें न्ही. ते हे दोन तश्योच बिल्डींग आहा बाजारान सगळ्यो कोलॅप्स जाला आनी वयर ताका वयर माण आहा, तेंचे माण ते चलना कांय ना कांय ना, थोड्यांचे चालू आहा थोड्यांचे बंद आहा. पूण हांव कितें म्हणटा, मुन्सिपाल्टीन हेजेर तुमी ते येवन पळोवंक जाय न्ही बाबा हे मेंटेनन्स कशें कितें जालें, अशें पडलें तर तुमी येवं नाका आनी ताका मागीर तुमी ते हें जालें तें जालें म्हणून सांगू नाका. आनी आमी मागीर आतां कितले बिल्डींग आमी तुमच्या शेतकाराचे हेजे तुमच्या माध्यमाचे आमी कितलेदां अशें दाखयतात की खंय खंय डॅमेज कितें कितें आसा पळय, पूण तुमी तेजेर हें सोल्युशन कांयच काडिनात. आमी अशी परिस्थिती जाली की तुमी आख्खे तुमचे मुन्सिपाल्टीत येवता त्या जाग्यार आनी मागीर हें करता तें ना, तें हेका सांगलां तेका सांगलां, एम ई येतलो आनी कोण सी ओ येतलो, चॅरपर्सन येतली म्हूण सांगता. हे लोकांचेर तुमी मरे लोकांचो एक्चुअल तुमी खेळ खेळ्ळात, खेळयता तुमी लोकांक खेळयता न्ही. आं फाटल्या त्या दिसात जाले 2 दीस जाले उदकाचो प्रॉब्लेम दाखयलो इशू मरे, आं तोय तसोच तुमी केलो. पूण हें आतां कितें जालां पळय, ही आतां पळय सगळी बिल्डींग म्हाका दिसता ती हें जालां. आतां म्हाका हांव तुका जाल्यार सांगता ही बिल्डींग ही डेमोलिश करची पडटली, कित्याक हेजेर आतां पॅच बीच मारून कांय फायदो ना. त्यो सगळ्यो तेज्यो सरयो बिरयो कलमेलान ताका सिमीट मारची तेजो हे तोच आनी 2 म्हयन्यांनी परत सकयल देंवतले ते सगळे पळय. आनी आतां पळय हे आतां राती कोसळ्ळो न्ही, आजून मुन्सिपाल्टीचे आतां कोण येयल्ले येयल्ले लेबर येयल्लो आनी कोण इन्स्पेक्टर येयल्लो कोण, आनी तेंच्यांनी आजून ते बॅरिकेड बी घालून रस्तो ब्लॉक करूंक ना. म्हणजे हे प्रशासनाचे आमचे तुका सांगचें म्हटल्यार पळय ही ही गत हें आहा. आं हे हेजेर आतां कितें रावल्या ते आनी कोणाचेर उरलेलो मातसो हालोवन पडलो आनी तेका कोक पडली तकली फुटली की मागीर येवन बंद करपाचें. हे ताबडतोब एक्चुली खरें फांतोडेर येवन तेंच्यांनी बंद करूंक जाय आसलें, कित्याक तेंचे मनीस सकाळचे येता हांगा कचरो व्हरोन बी तेंकां सांगून फोन करून तेंच्यांनी हो रस्तो बंद करूंक जाय आसलो खरो, पूण आजून जावंक ना. आतां कितलीं जालीं वरां, वरां जालीं 1, केन्ना तर हे कोणाचें आनीक पडलेकूच सांगचें म्हटल्यार ही परिस्थिती. थंय तुमी कालो हांव तेंच सांगलेलो, तुमी थंय कॅबिनान बसा, बरें थंड हवा खायान, गाडयेनी भोंवा थंड हितूर आनी कांय करपाचें ना. अशें जालेकूच आमच्या सारके रस्त्यार येता मग शेखर बाब तुज्या सारकिल्लो सर्व आनी हे बाकीचे आमी उलयता आनी मागीर तांकां तिडकी येता की आमी उलयले, आमी कोणाक बेठे उलयनात, तुमी ही कामां करिनात, आमच्या लोकांच्या दोळ्यान तुमी पानां पुसता म्हणून हें आमकां उलोवपाचें पडटा. अशें कांय हें जावना, हें म्हाका दिसता लेट नायट जाल्लेलें आसा इन्सिडंट म्हणून तो आमकां सकाळीं नजरेक येयला, त्या प्रमाणे आमी ते क्लियर केल्ली आसली. ओके, हेज्या पयलीं तुमी इन्स्पेक्ट बी केल्ले मॅडम अशें जी बिल्डींग जे ओल्ड जाल्ली आसा? तशेंच आमचें जालां इन्स्पेक्शन, तेजो आसतलें इंजिनियरींग सेक्शनान टोटल एरिया आमचें कितलें आसा तें, त्या प्रमाणे आमकां आनिकूय आमच्या नोटिसीक आतां एक जाल्या उपरांत इन्सिडंट भरपूर नोटिसीक येता, त्या प्रमाणे हांवें आतां एमी थ्रू कडेन आमचें डिस्कशन जालेल्या प्रमाणे म्हटलां की आमी ओवरऑल आमी मार्केट एरियाचे खंय खंय अशें जालेलें आसा तें एक टोटल एस्टिमेट करून फुडें तो आमकां लोकां खातीर एक सेफ्टी खातीर करचोच पडटा न्हू, त्या प्रमाणे आमी करता. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.